आज आमी सगळ्यांक आयिल्ले आसा आमच्या हल्दोना पंचायतीन करोना गांव करोना आसा आनी मुद्दम उल्लेख करपाक की हांगा आमचें एक कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. हांगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. सर्वे नंबर जावन आसा 209/3. ओके. आनी हांगा ह्या कन्स्ट्रक्शन चलता तें आमकां खबर नाका परमिशना की ना पळय तें, कित्याक हांव तेन्ना भोंवतालो चतुर्थीक विजिटाक भोंवता. म्हाका खूब लोकांनी सांगलें आसा हांगा एक कन्स्ट्रक्शन येता आनी ताजेर कांयच करिना. खूब लोकांनी पंचायतीक इन्फॉर्म केलें, ताजेर एक्शन कांय ना. मागीर ताजे उपरांत तांच्यांनी एक वॉट्सॅप ग्रूप आसा कॉलेज फॉर करोना म्हणून, त्या ग्रुपारूय तांच्यांनी उल्लेख केलो पूण ताजेरूय कांय रिस्पॉन्स ना. आनी म्हाका लोक अप्रोच जाले सी आयज काल कितें चलता धारकेना मतदारसंघान आनी चड करून ह्या जाग्यार, आनी त्या खातीर आमणे ताजेर फुडाकारी घेतलेली आसा. आतां हें लँड आहा पळय तें हांगा जावन आसलें एक पॅडी फील्ड. एज पर रिजनल प्लॅन दीस इज अ पॅडी फील्ड एंड ताजे फुडें एक रिवर आसा, नॉट इवन 20 meters. नाव वेदर दे हॅव टेकन द परमिशन ऑफ CRZ or no, दॅट इज टू बी सीन. हांगा बोर्ड बी कांय घालूं ना. केन्ना कन्स्ट्रक्शन येता तेन्ना बोर्ड घालतात, ऑल द अप्रूवल ऑफ DCP, मे बी पंचायत. देर इज नो बोर्ड एट ऑल ओवर हियर एंड द वर्क इज गोइंग ऑन फूल स्विंग ओवर हियर. इन 2022 मी गुगल हें काडलां पळय 22 गुगल, हे तातूंतले ल्हानशें हाट आसा एंड दीस इज अ पॅडी फील्ड. एगेन आम सिंग शेत तें. आनी 2024 ऑन फ्रॉम द गुगल प्लॅन यू कॅन सी there's a huge construction which is featuring right now at the moment. So this is, it appears to be this totally illegal and absolutely there's no permission. And hanga या गांवान हांगा आमचे भगवती टेंपल एकदम जस्ट अबाउट few meters away आमचे भगवती देवस्थान आसा. एंड हांगा हो सरपंच आहा तो अजूनचो सरपंच हांगा तो नॉट इवन 20-30 meters away from here. That is below his nose. The doy mukar asa. And as I said, also the present MLA who was here has been informed about it. So what action has been taken? So I want to tell the Sarpanch as well as the Sarpanch who is also the block president of the Congress party, also the Sarpanch and also present MLA, that to look into this matter. And if any illegal, which appears which it is, being a paddy field, there is no zoning done, there is totally illegal construction, he has to stop it immediately. Because it talks about all illegalities here and there, about happening in the constitution all over, blaming the BJP government, blaming the Karyakartas of BJP. Now I want to tell him that please come out and stop this construction, look into the legalities, see if they have any permission and stop it. I challenge on this construction which you can see right in front, which always a huge construction has come up over here, and there is no CRZ approval as well. So even CRZ permission तर आसा जाल्यार within the radius of 20 meters we can do construction in CRZ? Definitely not. You cannot do. Normally the thing is you require about 100 meters. Normally that is the rule, but here there is no permission. There's nothing, there's no board. Normally you have to put a board when any construction is coming up. Absolutely nothing is there. Which is right happening below, right in front of the Sarpanch. And MLA is aware of this. So why is it quiet? Why is it silent on this? Who's behind this? Or who is supporter? So who is asking? Say illegal is illegal. Simple. There's no room for illegalities in this beautiful constituency of our Aldona constituency. I've been very, a thumb on Munta. Last 10 years of my tenure, we never let illegal construction, any irregularities come up. Anybody can pinpoint. So, कोणाचे कळले आसा? ना ते खबर ना. आम्ही आता हांगा पळयलें की लोकांनी म्हाका तेन्ना सांगलें, सर तूं मातशें आतां फुडाकारी घे, तूं पळय हाजेर कांय एक्शन घेना, आमचो आमदार तो एक्शन घेना, सरपंच एक्शन घेना. त्या खातीर आमी तुमच्या मार्फतसून, तुमच्या माध्यमांतसून आमी आतां हे एक्सपोज करता. आनी म्हाका रिक्वेस्ट आसा की हे आमचो प्रेझेंट MLA आसा तो आपूण म्हणटा कित्यानूच इनवॉल्व ना, आपूण कित्यान हें ना तें ना, आपलें उलोवप करप आसता. ताका फक्त ग्लॅन टिकलो दिश्टी पडटा, एक्स MLA दिश्टी पडटा, एक्स PA दिश्टी पडटा.
नाकाल्ली गजाली आतां हाजेर एक्शन कसो घेता कितें करता तें आमकां पळोवपाक जाय आनी लोकांक हालदोनचे आनी मतदारसंघाच्या लोकांक पळोवपाक जाय. सर अशें हें आसा पळय जेटिंग कितें आतां परमिशन जाय न्हू. मी जेटीला मी इलिगल करूं येता. TCPचें परमिशन जाय, पंचायतीचें परमिशन जाय, CRZचें परमिशन जाय, तें आसा न्हू. पण घाल न्हू बोर्ड मार, कित्याक बोर्ड मारूंक ना. परमिशन जाय नो प्रॉब्लम न्हू. कोण ताजें उरलें कांय करना. वे नॉट हांगा 100% म्हाका लागता हांगा परमिशन कांयच ना आनी कोणाचोच आवाज ना. लोकांनी आवाज उठयला पण आयज लोक आवाज उठयता तेन्ना सगळे ती ताजें चालू आसता. I'll do this, I'll do that, I have given information, I have filed objection, I made a representation, but it doesn't go deep to the root and stop it. He has to stop all these illegalities. सर आल्दोना MLAचे अशें एलिगेशन आहा की आल्दोनान जितके पळय कन्स्ट्रक्शन येता वो चेंज ऑफ झोन कितें तितून खंय तरी तुमचें इनवॉल्वमेंट आसा असो तेंच्यांनी चार्ज केल्लो. सो हेचेर तुमी कितें सांगूंक सोदता? हो आतां MLA आहा न्हू आमचो आल्दोनचो MLA. तो एक लॉयर, एक सिनियर लॉयर, तो सिनियर काउन्सिल जालो आसा आनी तेजी जीप आहा न्हू ती बरी स्मूथ आसा. एक लोकांक गुणाय कंपनी म्हणून कितें एक उतर म्हणून येता गुणाय, तो गुणान मरे कांय कामां करना, कांय उलयना, फक्त उलयता आनी कांयच करिना. आतां तूं म्हाका एक सांग, आतां आमच्या मतदारसंघान ऑलमोस्ट मोर देन 1.5 लाख चेंज ऑफ झोन जाल्ले, कन्वर्शन जाल्लें आसा. आतां इन दीस 10 last 2 years हें कशें जालें? इज ब्लेमिंग द BJP गव्हर्मेंट. तो म्हणटा एका तोंडान ऑल द मिनिस्टर्स एवरीबडी इज व्हेरी क्लोज